नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. भारत आनी कॅनडा मदीं महत्वाच्या खनीज सहयोगाच्या कबलातीचेर जाल्यो सयो. दोनूय देशां मदीं उर्जा वाठारांत महत्वपूर्ण भागीदारीचेर जाली सहमती. अस्तंत आशियाई भागात उप्राशिल्ल्या तणावाच्या फाटभुंयेर केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या सुरक्षा विभागाची जाली बसका. भारतीयांच्या सुरक्षे खातीर पावलां उबारपाचे दिले निर्देश. बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीर केंद्र सरकाराच्यो उदरगतीच्यो येवजण्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लींत येवजण्यांची केली सुरवात. अस्तंत बंगालात नागरीक तृणमूल सरकाराक बेजारल्यात. भारताच्या परिवर्तन यात्रेंत केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांची बदलाची दिली हमी. आनी पणजी शिगमोत्सव समितीन फाल्यां सावन वेगवेगळ्या कार्यावळींचें केलां आयोजन. फाल्यां गुलालोत्सवान शिगम्याच्या कार्यावळीक जातली सुरवात. पळोवया खबरो विस्तारान. कॅनडाच्या प्रधानमंत्र्यांच्या भारत भोंवडेंत दोनूय लोकतांत्रीक देशांमदीं नवी उर्बा निर्माण केल्यात. कॅनडाचे प्रधानमंत्री मार्क कार्नी हांकां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज औपचारीक येवकार दिलो. आयज महत्वाच्या खनीज सहयोगाचेर दोनूय देशांमदीं कांय कबलातीचेर सयो जाल्यो. भारत आपल्या रिन्युएबल एनर्जी सॅक्टराक वाडोवपाक सोदता अशें सांगतना भारत आनी कॅनडा दोनूय देशां मदल्या नात्यान नवो अध्याय सुरू जाला आनी कांय अर्थीक भागीदारी कबलातीचेर सयो जाल्ल्याचें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. जल्द ही फाइनलाइज करने का निर्णय लिया है. इससे दोनों देशों में निवेश और रोजगार के नए अवसर बनेंगे. कनाडा के पेंशन फंड्स ने भारत में $100 बिलियन का निवेश किया है. यह भारत की ग्रोथ स्टोरी में उनके गहरे विश्वास का प्रतीक है. क्रिटिकल मिनरल्स पर आज हुआ एमओयू रिजिलियंट सप्लाई चेन्स को मजबूती देगा. स्पेस सेक्टर में हम दोनों देशों के स्टार्टअप्स और इंडस्ट्रीज को जोड़ेंगे. हम डिफेंस इंडस्ट्रीज, मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस और मिलिट्री एक्सचेंजेज बढ़ाने पर काम करेंगे. इसी उद्देश्य से आज हमने इंडिया कनाडा डिफेंस डायलॉग की स्थापना करने का निर्णय लिया है. फाटल्या कांय दशकांत भारत संवसारांतली सगळ्यांत वाडटी अर्थवेवस्था आशिल्लो देश थारला. तशेंच बरेच महत्वाकांक्षी प्रकल्प लेगीत भारतांत आयल्यात. ते खातीर कॅनडाचे प्रधानमंत्री मार्क कार्नी हांणी खोस उक्तायली. Decade under your leadership, Prime Minister, India has become the fastest growing economy in the world. Per capita incomes in this country have risen at a pace never seen in history, seldom in human history. The most ambitious projects in clean energy, in the digital economy, in biofuels, in the next generation of artificial intelligence talent are all here in India. Prime Minister, Canada shares such ambition and your sense of purpose. कॅनडाचे प्रधानमंत्री मार्क कार्नी हांची भारत भोंवडी दोनूय देशांमदले संबंद घटमूट करपा खातीर म्हत्वाची थारता अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान म्हळां. प्रधानमंत्र्यांच्या ह्या भेटेन नितळ उर्जा आनी फिनटॅक क्षेत्रांत सयत वेवसायीक परिणाम दिसल्यात. उर्जा सहकार्य हो ह्या भोंवडेचो आधारस्तंभ आसा अशें सांगतना भारत आनी कॅनडा ह्या दोनूय देशांनी संबंद सुदारपाचेर सातत्यान भर दिला अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे सचिव पी कुमारन हांणी दिल्लींत पत्रकारां लागीं उलयतना सांगलें. Prime Minister Mark Carney's visit commenced with a two-day program in Mumbai. The Mumbai leg was primarily business-oriented and aimed at catalyzing investment flows, deepening financial linkages, and expanding innovation partnerships between the two countries. Prime Minister Carney held extensive interactions with Indian business leaders, CEOs, innovators, educators, and representatives of leading Canadian pension funds.
These discussions were essentially focused on bilateral investment flows, strengthening collaboration in clean energy, critical minerals, infrastructure, and advanced manufacturing. It also related to partnerships in education, skills and research, and expanding capital market linkages and long-term institutional investments. Prime Minister Carney delivered the keynote address at the Canada-India Growth and Investment Forum in Mumbai, where he described his visit as the beginning of a renewed and ambitious Canada-India partnership after 8 years without a bilateral prime ministerial visit. He also emphasized the importance of diversification, trusted partnerships, and strategic autonomy rather than isolation. इस्रायलान लेबननची राजधानी बेरूताचेर हल्लो केला. ह्या हल्ल्यात 10 जाणांक मरण आयले. इराण अमेरिका इस्रायल संघर्शा उपरांत इस्रायलान भौशीक सभांचेर प्रतिबंध हाडल्यात. जखमी जाल्ल्यांक हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. घर मंत्रालयान ह्या घडणुके खातीर अलर्ट जारी केला. फटीच्यो अफवा पातळावन तणाव निर्माण केल्यार ताचेर खर कारवाय करतलो अशें सांगलां. जिल्हो प्रशासन पुलीस सतर्क आसात. इराणात 1000 परस अदीक सुवातांचेर हल्लो जाला. सुमार 2000 बॉम्बांचो हातूंत वापर केला अशी माहिती लेगीत मेजर जनरल संजय सोई हांणी दिली. देखिए ऐसा है कि काफी अनफॉर्चुनेट है कि इस समय पूरा मध्य पूर्व में, पश्चिम एशिया में तकरीबन ज्यादातर देश इसकी चपेट में आ चुके हैं और ईरान के द्वारा जो लगातार मिसाइल अटैक्स हो रहे हैं वो न केवल उनकी बेसिस पर बल्कि उनके सिविल इलाकों पर भी उनके ड्रोन और मिसाइल कर रहे हैं, जिससे वहां पर बहुत ज्यादा खौफ और पैनिक है. मैं देख रहा था कि वहां पे लोग जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग छोड़ के, शहर छोड़ के बाहर दूर के इलाकों में जाके छुपने की कोशिश कर रहे हैं, बचने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत सी बड़ी संख्या में यात्रीगण भी फंसे हुए हैं. दूसरी तरफ से इजराइल और अमेरिका भी लगातार बम्बार्डमेंट कर रहा है. तो दोनों ही पक्ष और उनके पिन पॉइंट अटैक करके उनके जो मिसाइल साइट्स हैं, मिसाइल स्टोरेज है या उनके मिलिट्री हेडक्वार्टर्स, इन पर हमला कर रहा है. यहाँ पर दोनों पक्षों का इस समय जो रुख देखने को मिल रहा है वो शांति की बात कोई नहीं कर रहा है. इस समय में अमेरिका और इजराइल कह रहे हैं हम जब तक उद्देश्य हासिल नहीं करते तब तक हम ये लड़ाई जारी रहेगी, और ईरान कह रहा है कि हम बदला लेके रहेंगे खमेनी की मौत का. और ये देखा जाए तो मेरे हिसाब से इस समय में माहौल बहुत ज्यादा टेंस है, खास तौर से जब साइप्रस पर भी अटैक हो गया और यूरोप के कुछ देश भी अब खुल के साथ आ गए. इंग्लैंड, फ्रांस और जर्मनी ने कहा कि हमें अपने हितों की रक्षा करने के लिए अगर मिसाइल साइट पर हमला भी करना पड़े तो वो भी हम करेंगे. तो इससे एक और ज्यादा युद्ध फैलने का संकेत मिल रहा है. जी, अस्तंत आशियाई वाठारांत चालू आशिल्ल्या युद्धाच्या फाटभुंयेर त्या वाठारांत जावपी घडणुकांचेर चर्चा करपा खातीर सुरक्षा मंत्रिमंडळ समितीची खासा बसका जाली. हातूंत घर मंत्री, विदेश वेव्हार मंत्री, संरक्षण मंत्री, अर्थीक वेव्हार मंत्री आनी हेर सुरक्षा अधिकारी हजर आशिल्ले. ह्या बसकेचें फुडारपण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केलें. ह्या युद्धाक लागून कितलेशेच देश प्रभावीत जाल्यात. अस्तंत आशियाई वाठारांत व्हडा प्रमाणांत भारतीय नागरिकांचो आस्पाव आसा. ह्या बसके उपरांत भारतीय नागरिकांच्या सुरक्षे खातीर फावो ती पावलां उबारपाचे निर्देश संबंदीत खात्याक दिल्यात. तशेंच युद्धा उपरांतच्या परिस्थितीचो नियाळ घेवपा खातीर चर्चा जाली. ह्या युद्धांत नागरिकांच्या मजतीचे निर्देश दिल्यात अशें केंद्रीय मंत्री किरेन रिजिजू हांणी सांगलें. समस्या जैसे होते हैं उसको लाने में और संभालने में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जो आज तक होते आए हैं, कभी भी पहले ऐसा कोई सरकार नहीं करते थे. इतना व्यापक सहायता करते हैं. वो तो हमारे विदेश मंत्रालय उसमें अपने अपने मिशंस होते हैं हर देश में. वो मिशन के माध्यम से भारतीय लोगों को मदद करते हैं हमेशा. इतले मजगती गोंयचे एनआरआय आयुक्त नरेंद्र सावयकर हांणी दूरदर्शनाकडे उलयतना अस्तंत आशियाई भागांत अडकून पडिल्ल्या गोंयकारांकडेन आपूण संपर्कांत आसा अशें सांगलें. थळाव्या सरकारान जारी केल्ली मार्गदर्शक तत्वां पाळपाचो उलो सावयकर हांणी मारला. केंद्र सरकार भारतीयांच्या सुरक्षे खातीर फावो ती पावलां उबारतलो असो विश्वास तांणी उक्तायलो. We have been in touch with those people, आमची गोवन कम्युनिटी जी आसा पळय थंय इन द गल्फ कंट्रीज, आनीक तेंचे कडेन आमी उलयता. जस्ट हाफ एन आवर बॅक आय गॉट अ अपडेट फ्रॉम देर की आतां थंय सिच्युएशन जें आसा पळय न्ही तें नॉर्मल आसा. तसो आतां भंय ना. So coming back to normal. नॉट कमिंग बॅक टू नॉर्मल, इट्स अ नॉर्मल रायट नाव. पूण थंयचें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तें एडमिनिस्ट्रेशनूय तितलेंच तांकां
एडवायझरीज इशू करतात, हे करतात. सेकंडली दोज पीपल दे आर ऑल्सो इन दीस विथ द एम्बसी. दे हॅव बीन दे आर इन कॉन्टॅक्ट विथ द एम्बसी कडल्यान एडवायझरीज इशू केल्ल्यो आसात. आतां जाला कितें, कोणी जर स्ट्रँडेड उरला, म्हाका कांय जाणांनी फोन केलो की स्ट्रँडेड आसात दोगां कोंट्री गेल्या बीन अशें म्हणून. पूण थंयच्यान येवपाक आतां फ्लायट्सूच कॅन्सल जाला, सो यू कांट डू एनीथींग अबावट इट. सो एकूच गजाल आसा की आतां ते प्रिकॉशन्स सगळ्यांनी घेवपाक जाय, सगळ्यांनी थंय अलर्ट रावपाक जाय आनी घरांनी आपल्या रावपाक जाय. दीस इज वॉट हॅज बीन एडवायज टू देम. आनीक तो जो प्रोटोकॉल ह्या गजालीक लागून जो आसा तो प्रोटोकॉल सगळ्यांनी फॉलो करचो पडटलो, तो करचो. इन केस ऑफ एनीथींग जर कितें दिसता आसत जाल्यार आमचें ऑफीस जें आसा तें आमचें ऑफीस सदांच ओपन आसा, तेका आमकां कॉन्टॅक्ट करपाक जाता. आनीक काल सुद्दां ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान मिटींग घेवनूय ताणें सांगलेलें आसा की वन्स द सिट्युएशन कम्स टू नॉर्मल मागीर सगळ्यांक थंयच्यान इवॅक्युएशन करपाचें आसा, धाडपाचें आसा, तेज्या संबंदान सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा तो डिसिजन घेतलो. दीस इज द सिट्युएशन एज ऑफ नाव. नागरी उड्डाण मंत्रालयाच्या प्रवासी मजत नियंत्रण कक्ष म्हळ्यार PACR अस्तंत आशियाई वाठारात चालू आशिल्ल्या तणावाच्या फाटभुंयेर सक्रीयपणान वावर करीत आसा. विमानांतल्यान प्रवास करपी नागरिकांच्या मजती खातीर तशेंच तांच्यो कागाळी आयकून घेवपा खातीर खासा मजत वाहिनी क्रमांक जारी केल्यात. आडकून पडिल्ल्या नागरिकांच्यो समस्या सुटाव्यो करपा खातीर सामाजीक संकेतथळावेल्यान हे क्रमांक जारी केल्यात. आतां मेरेन 411 प्रवाशांच्यो कागाळी सुटाव्यो करपाक PCRाक यश आयला. नागरिकांनी ह्या क्रमांकाचेर संपर्क करून मजत कार्याक सहकार्य करपाचो उलो नागरी विमान उड्डाण मंत्रालयान मारला. खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे DD नेशनल पर. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ DD नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चॅनल. विसव उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज दिल्लीच्या बायलां खातीर 4 येवजण्यो समर्पीत केल्यो. ह्या येवजण्यांत लखपती बिटिया येवजण, सहेली गुलाबी स्मार्ट कार्ड, मेरी पूंजी मेरा अधिकार आनी फुकट LPG सिलिंडर येवजण हांचो आस्पाव आसा. ह्या वेळार उलयतना राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी बायलां ह्यो समाजाच्यो अत्यावश्यक खांबो आसात अशें सांगतना केंद्र सरकाराच्या परिवर्तनकारी उपक्रमा वरवीं बायलां सशक्तीकरणा खातीर सरकार वावुरता अशें मत ताणें उक्तायलें. ह्या कार्यावळी वेळार रस्तो येरादारी आनी महामार्ग राज्यमंत्री हर्ष मल्होत्रा, दिल्लीचे नायब राज्यपाल विनय कुमार सक्सेना, दिल्लीचे मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता ह्या वेळार हजर आशिल्ल्यो. मुझे खुशी है इस अवसर पर मेरी पूंजी मेरी अधिकार, सहेली पिंक स्मार्ट कार्ड और दिल्ली लखपति बेटियां जैसे नारी सशक्तिकरण से जुड़े कार्यक्रम की शुरुआत हो रही. महिला देश के एक सशक्त अंग है. महिला जो सशक्त होंगे देश समृद्धि होंगे. इसीलिए 1 साल पूरी होते ही महिलाओं के, बेटियों को सशक्त करने के लिए, आत्मनिर्भर बनाने के लिए, शिक्षित बनाने के लिए ये सब योजनाएं वही कर सकते हैं जो एक्सपीरियंस है, जो अनुभवी है. भाजपाचे वरिष्ठ फुडारी आणि केंद्रीय मंत्री अमित शाह
हांणी आयज दक्षिण 24 परगणांतल्यान भारतीय जनता पक्षाची परिवर्तन यात्रा सुरू केली. यात्रेक संबोधीत करतना केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी अस्तंत बंगालाच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी आनी तृणमूल काँग्रेसीच्या मुखेल्यांचेर खर टिका केली. अस्तंत बंगालची जनता तृणमूल काँग्रेसीच्या गैरशासनाक कंटाळ्ळ्या आनी तांकां आतां बदल जाय अशें केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी आपल्या भाशणांत सांगलें. ह्या यात्रेच्या उक्तावणाक भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सुकांता मुजुमदार आनी पक्षाचे हेर वांगडी हजर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी अस्तंत बंगालाच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर ही परिवर्तन यात्रा राज्यांतल्या 9 वेगवेगळ्या वाठारांनी घडोवन हाडटले अशें सांगलें. फोंड्या नगरपालिकेंत नव्यान बांदिल्ल्या नगरपालिका वाचनालयाचें उक्तावण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वाचनालयांत खासा ई-लायब्ररी सुविधेचें उक्तावण मुखेलमंत्र्यांच्या हस्तुकीं जालें. विद्यार्थ्यांक, तरणाट्यांक, अभ्यास करप्यांक स्पर्धात्मक परीक्षेची तयारी करपाक तशेंच ज्येश्ठ नागरिकां खातीर समर्पीत ह्या सुविधेचो फायदो जातलो अशी आस्त मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उक्तायली. गोंय सरकार राज्यभरांत 168 ग्रंथालयां तयार करपाच्या लक्ष्या कडेन वावुरता. तातूंतलीं 20 वाचनालयां डिजिटल शिक्षणाक चालना दिवपा खातीर पयलींच पुराय जाल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. अप्रॉक्सिमेटली गोंयांत खरें म्हणजे ही थोडीशी ल्हान लायब्ररी जाली. हांवें म्हज्या डायरेक्टर आयटीची आतांच सांगलां की तांचो रिडींग रूम सायडीक आहा पळय न्ही तोय तुमकां डेवलप करून मेळटलो. म्हणजे जाणटेल्यांक भायर बसपाची गरज ना, तांकां पूर्ण रिडींग रूम हो आमी फुडल्या म्हयन्या भितर फुडल्या 1 म्हयन्याच्या भितर एक्सटेन्शन ऑफ दीस रिडींग रूम चूक तुमचीच आशिल्ली कारण तुमी आमकां ल्हान स्पेस दिलो. आतां उरलेलो विरेंद्राक आतां ती बरी जाल्या उपरांत दिसलें की आनीकूय डेवलप जावपाक जाय म्हणून ती विरेंद्राक आतांच सांगलां हांवें उरलेल्या रुमाचें रेजोल्युशन घेया आनी डायरेक्टर आयटीची कडेन ती आमी टायम स्लॉट घेवन हांगासर येवन आपलो स्टडी करपा खातीर तांकां टायम स्लॉट दितले. तुमी जर टायम एक्सटेन्शन मागत जाल्यार आमचें म्हणणें तर आसा 6 उपरांत सुद्दां लायब्ररी ओपन दवरपाक कांयच हरकत ना. तांकां 8 पर्यंत 10 पर्यंत लायब्ररींत अभ्यास करपाक जाय. तांकां ही लायब्ररी ओपन करून तांकां स्टडी करपा खातीर रातचो 10 पर्यंत सुद्दां तांकां स्टडी करपा खातीर दिवचो. जेणे करून बुक्स वापरप आनी स्टडी करप अशा दोनूय कन्सेप्ट मे सुरू केल्या. पुराय गोंयांत अशा पद्दतीच्यो आमी ऑल टुगेदर कितल्यो 168 लायब्ररीज करपाच्यो आहा. 168 म्हणजे ऑन एन एवरेज एके पंचायतीक एक, एके म्युनिसिपालिटीक एक अश्यो लायब्ररीज करपाच्यो आहा. फक्त पंचायतीं कडल्यानूच अजून सहकार्य तितकें मेळना म्हणून कमी उरल्या. आतां पर्यंत आमी जवळपास 20 लायब्ररी कंप्लीट केल्यो. 168 लायब्ररीज आमकां कंप्लीट करपाक जाय. ताच्या खातीर म्हजें सरळ म्हणणें आहा की ग्रामपंचायतींनी इनिशिएटिव्ह घेवची. पणजे पाटो हांगा GIDCच्या इमारती लागसार आशिल्ल्या पासपोर्ट भवनांत आयज बॉम्ब आशिल्ल्याचो ईमेल आयिल्ल्यान कार्यालयांत बरोच बोवाळ जालो. बेगोबेग सगळ्या कर्मचाऱ्यांक भायर काडून पणजे उजो पालोवपी दळ, पुलीस आनी हेर आपतकालीन सेवेच्या वांगड्यांनी ह्या वाठाराक घेराव घालून सविस्तर सोद कामाक सुरवात केली. बॉम्ब डिटेक्शन आनी डिस्पोजल स्क्वॉडाच्या पुलीस निरीक्षकांनी पुराय इमारतीची तपासणी केल्या उपरांत इमारत सुरक्षीत आसा आनी घातक अशें कांयच मेळूंक नाशिल्ल्याची म्हायती दिली. प्रादेशीक पासपोर्ट कार्यालयाच्या अधिकाऱ्यांनी वैयक्तीक ईमेल खात्याक अधिकृत ईमेल ID वेल्यान ही धमकी मेळिल्ल्याचें सांगलें. सकाळीं सुमार 11 वरांचेर लोकांक भायर काडचें नाजाल्यार परिणामांक तोंड दिवचें पडटलें असो त्या ईमेलांत उल्लेख केल्ल्याचें पासपोर्ट कार्यालयाचे वरिश्ठ सुप्रिटेंडंट प्रशीत बेतकीकर हांणी सांगलें. We got an email on our official email ID from a personal email telling that there is a bomb that there will be a blast and please evacuate innocent public by around 11 o'clock or else you will face the consequence. They had mentioned about some Tamil LTT groups that way they had mentioned in the mail. मी पुलिसांक मागीर इन्फॉर्म केलें also. सोमतेच आमी पुलिसांक इन्फॉर्म केलें की अशें अशें आमकां येयल्ल्या त्या प्रमाणे पुलिसान मागीर एक्शन घेतली. कितें सांगलां तुमकां सद्या तेंच्यांनी येवन? आतां तेणी चॅक केलें आनी कांय तांकां मेळोंक ना. फूल बिल्डींग सर्च केली? हय, फूल बिल्डींग ऑफीस एरिया सबंद चॅक केला. सो आतां तुजे पासपोर्ट सेवाचे सगळे ना आमी ऑपरेशन आमचें स्मूथली चालू दवरतले. चॅक करपाचें जे प्रोसिजर आहा तें आमी केला. आतां फुडलें आमी प्रोसिजर चालू दवरतले. खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसो विसो.
तुम्हें पता है नासा भी सिमिलर ओरिगामी बेस्ड सोलर पैनल्स टेक्नोलॉजी पे काफी समय से काम कर रहा था। और किरण, जो हमारी प्रेजेंट प्रॉब्लम है ना, वो भी उनकी सिमिलर चैलेंज है। एंड गेस व्हाट? दे हैव फाइनली क्रैक्ड इट। मैम, इसका मतलब मैं सही थी। आई वाज राइट मैम। Yes, you were right. And we are proud of you. और अब हमें ज़रूरत है सिर्फ इस बात की कि हम अपनी टेस्टिंग को और रिफाइन कर सकें। और किसको पता कि हम एक बेहतर तरीका इन्वेंट कर सकते हैं टू अप्लाई इन आवर मिशन। हाँ, फोन क्यों नहीं लग रहा? किरण, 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 आर यू ओके? टाइम तो काफी हो गया है, इसका फोन क्यों? जहां चांद रहता है सीजन 2 सोमवार से शुक्रवार रात 8 बजे, पुनः प्रसारण सुबह 10 बजे डीडी नेशनल पर। जय और मंगला अभी तक तो मेरी ही बेइज्जती कर रहे हैं, कुछ दिनों में तुम्हारी भी करने लगेंगे। आप अगर हमारी कंपनी में काम करना चाहते हैं तो आइंदा दफ्तर के टाइम पर घर जाना और अम्मा से झूठी शिकायतें लगाना बंद करना होगा। आज बीबी जी ने बुलाया और हिसाब कर दिया। मेरी नौकरी कैसे जा सके है? अब तो मेरा राज है। आप कौन होते हैं उसे फिर बहाल करने वाले? मेरी शादी हो जाएगी तो तू भी मेरे साथ महलों में रहेगी। इधर होटल है, उधर महल, मगर महल का रुतबा होटल से बड़ा होता है। आज ही मैंने प्रिंस रिपुदमन को तेरे बारे में बताया। खास महल में हम रह लेंगे, छोटा महल उनको दे देंगे। अरे हंसना, चक्करबाज। डीडी क्लासिक में देखिए प्रतिदिन शाम 5 बजे डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चॅनल, देश का अपना चॅनल। विसा उपरांत तुमकां येवकार पळोवया मुखावेले खबरो। पणजी शिगमोत्सव समिती वतीन 3 ते 8 मार्च मजगतीं पणजी शिगमोत्सवाच्या फाटभुंयेर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केल्ल्याची म्हायती समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी दिली। फाल्यां सकाळीं 9 वरांचेर देवी महालक्ष्मीक नमन करून ढोल ताशाच्या गजरात रोमटामेळ घेवन आझाद मैदानाचेर गुलालोत्सव मनयतले अशेंय तांणी सांगलें। 4 मार्चाक ऑर्केस्ट्रा, 5 तारखेक जल्लोष, 6 तारखेक सूर संगम, 7 तारखेक भव्य शोभायात्रा आणि 8 तारखेक लावणीच्या कार्यावळीचें आयोजन केलां अशें समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी सांगलें। ह्या वेळार समितीचे हेर पदाधिकारी हजर आशिल्ले। कोंकणी कॉमेडी नाटक आसा। 5 तारखेक एक डान्स प्रोग्राम आसा जे जानवी बोंद्रे हे गोंया रावतात आनी दवरलेलो आसा। तशेंच मागीर 6 तारखेक म्युजिकल प्रोग्राम आसा आनी 7 तारखेक आमची शोभायात्रा आनी 8 तारखेक लावणी आसा आनी सत्कारय जातले जे हांवें वदोळ सांगला ते आमचे। तशेंच वर्सा पद्दती प्रमाणे आमचे रोलिंग ट्रॉफी आसता। एक बाब नार्वेकाराचे ताणें दिल्या, एक मंगलदास नायकान दिल्या, एक आनी सुनील नायकान दिल्या। हे प्रत्येक कॅटेगरीन चित्ररथ, रोमटामेळ, लोकनृत्य ह्या तिनूय कॅटेगरीन आमी रोलिंग ट्रॉफी दिल्या। प्रायज मनी कितें वाडला, फॅन्सी ड्रेसूय जे आसा तांकांय आमी प्रायज आनी मोमेंटो दितात प्रत्येक वर्सा प्रमाणे। टोटल प्रायज मनी जो आमकां सरकारा कडल्यान मेळटा तो एक 10,57,500 आसा। तातूंत चित्ररथाक 5 लाख, रोमटामेळाक जवळ जवळ 4 लाख आनी लोकनृत्याक 1,20,000 आसा। तशेंच फॅन्सी ड्रेसाक 50,000 आनी इंडिविज्युअल फॅन्सी ड्रेसाक 25,000 आनी बाकीचे प्रायजीस आमकां म्हणजे आमचे डेम्पो ग्रुप ऑफ कंपनीज सारकिल्या कडेन डोनर्स आसा ते एडिशनल प्रायज दिता, म्हणजे सरकाराचे तातूंत आमी एड करता, तेजो 1 लाख रुपया जाता।
अंदू शिगमोत्सव मिरवणूक कार्निवाल मिरवणुकीच्या मार्गावेल्यानूच घडोवन हाडटले. ह्या बदलाची नागरिकांनी नोंद घेवची असो उलो पणजी शिगमोत्सव समितीचे सचिव शांताराम नायक हांणी मारलो. दर वर्सा जावपी शिगमोत्सव मिरवणूक अंदू वेळेत सोंपोवपाचो यत्न करतले अशेंय नायक हांणी मुखार सांगलें. ओल्ड रुटाक आमी खूब ट्राय केले तरी आसतना आतां थंय कितें जालां भितर कंजेशन जालां. चार हेच्या ट्रॉलीचे व्हडले फ्लोट येता त्या कारणान थंय भितर ते फिरपाकूय मेळना. थंय रेस्टॉरंटां जाल्यात ओल्ड लोक रावतात आनी शिगमो असो लेट गेल्ल्या कारणान पयलीं शिगमो 10-11 पासून काबार जातालो तो सेंटर पणजे आसा त्या लोकांक त्रास जायनाशिल्ले. खुबशे पोल्युशन आनी बँड आनी हे सगळे आवाज आसा पळय तेंचे ते फ्लोटांचे त्या खातीर खूब ऑब्जेक्शन वचून कलेक्टरा कडेन खुबशे म्हाका दिसता कंप्लेनी गेल्ल्यो आसा. आमी लोकांच्या रिस्पेक्टान आमी तोच रूट दवरला. खरें म्हटल्यार आमकां भितरलो रूट आसलो जाल्यार खरो सुंदर आनी बरो रूट आसलो. पूण पयलींची आनी आतांची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार तें काम चल्लां आनी जे फुटपाथी आसा पळय तेचेर हे सगळे पंडाल आनी हे घालपाची आतां परिस्थिती उरूना. जशें टुरिजम डिपार्टमेंटूय हे घालता. ट्रॅफिक जो आसा पळय तो मॅनेज करतले ट्रॅफिक डिपार्टमेंट. तांकां आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आहा, लेटर दिल्ली आसा. सगळी परमिशन आमचे कडेन आसा. त्याच प्रमाणे CCPची परमिशन आहा, इलेक्ट्रिसिटीची परमिशन आहा, कलेक्टर आझाद मैदान जे सगळे प्रोग्राम जावपाचे हे सगळे टोटल जी लागता पळय इवन इन्वायरमेंटल ते तेंच्यांनी आतां पोल्युशन म्हणून एक केला त्याची काडचें पडटा. खुबसो खास्तिकेचो हे आसा भाग आसा तो की तुमी ऑनलायन वचून करपाक जाय मेळना. तांकां वेंडर आसा तांचे सगळे प्लॅन दिवचे पडटा. तेंच्यान आमी इवन मिटिंगेन उलयल्ले ते एक्सेप्ट जावन आमी आतां सगळे तयार आसा. केंद्र सरकाराच्या टपाल विभागान गोंयांतल्या 4 केंद्रांचेर 15 मार्चाक तरणाट्यां खातीर UPU 2026 आंतरराष्ट्रीय पत्रलेखन सर्त आयोजीत केल्या. संवसारीक टपाल संघटनेच्या वर्सुपी उपक्रमा अंतर्गत शाळेच्या विद्यार्थ्यांमदीं पत्रलेखनाच्या कलेक प्रोत्साहन दिवपा हेतान ही सर्त घडोवन हाडटात. गोंय विद्यापीठ सारस्वत विद्यालय म्हापसा, AJD आल्मेडा हायस्कूल फोंड्या आनी रोझरी हायर सेकंडरी स्कूल नावेली हांगा ही सर्त घडोवन हाडटले. सर्तीत वांटो घेवप्यांनी डिजिटल युगांत मानवी संवादाचें म्हत्व ह्या विशयाचेर आपल्या इश्टाक 800 शब्दांनी पत्र बरोवपाक जाय. अदीक म्हायती खातीर भारतीय टपाल विभागाच्या www.indiapost.gov.in ह्या संकेतथळाचेर संपर्क करचो अशें आयोजकांनी सांगलां. ICC दादल्यांच्या संवसारीक करंड T20 सर्तीत काल भारतान वेस्ट इंडिजाक 5 गड्यांनी हरोवन उपांत्यपूर्व सामन्यांत आपली सुवात निश्चित केली. इडन गार्डन्स मैदानाचेर जाल्ल्या खेळांत वेस्ट इंडिजान भारता मुखार 196 धांवड्यांची मोख दवरली. भारताचो खेळगडो संजीव सॅमसनान फकत 50 चेंडूंनी 97 धांवड्यो करून भारतीय पंगडाक ही मोख फकत 4 चेंडू आसतना पुराय करपाक मजत केली. संजीव सॅमसन सामनावीर म्हूण घोशीत जालो. भारत आतां दुसऱ्या उपांत्यपूर्व मॅचीत इंग्लंडा आड खेळटलो. हो खेळ मुंबयच्या वानखेडे स्टेडियमाचेर जातलो. ताच्या आदी दक्षिण आफ्रिका आनी न्यूझीलंडा आड पयलो उपांत्यपूर्व सामनो कोलकातांतल्या इडन गार्डन्स मैदानाचेर बुधवारा जातलो. पळया आयचें तापमान. पणजी वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 32.4 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 22 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परत एक नदर आयच्या मुखेल खबरांचेर. भारत आनी कॅनडा मदीं म्हत्वाच्या खनीज सहयोगाच्या कबलातीचेर जाल्यो सयो. दोनूय देशां मदीं उर्जा वाठारांत म्हत्वपूर्ण भागीदारीचेर जाली सहमती. अस्तंत आशियाई भागात उप्राशिल्ल्या तणावाच्या फाटभुंयेर केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या सुरक्षा विभागाची जाली बसका. भारतीयांच्या सुरक्षे खातीर पावलां उबारपाचे दिले निर्देश. बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीर केंद्र सरकाराच्यो उदरगतीच्यो येवजण्यो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी नवी दिल्लींत येवजण्यांची केली सुरवात. अस्तंत बंगालांत नागरीक तृणमूल सरकाराक बेजारल्यात. भारताच्या परिवर्तन यात्रेत केंद्रीय मंत्री अमित शाह हांणी बदलाची दिली हमी. पणजी शिगमोत्सव समितीन फाल्यां सावन वेगवेगळ्या कार्यावळीचें केलां आयोजन. फाल्यां गुलालोत्सवान शिमग्याच्या कार्यावळीक जातली सुरवात. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.